कशी आसा सगळी? आय होप सगळी बरी आसतली। आयज म्हटल्यार आमी फाटल्या दिसांनी तुम्ही पळयला आसतलो व्हिडिओ, आमी गेल्ली साळावली डॅम। सो साळावली डॅम एक्सप्लोर करून आमी येताली। सो येतना थंय गेटीरूच न्हू एक व्हॅन लावन दवरलेली, व्हॅन पण ती पयलीच आशिल्ली, आमी वयतना पळोवनाशिल्ली ती। सो येतना आमी जेन्ना गाडयेन बसपाक वयताली तेन्ना तो आमकां आपोवपाक लागलो की मोमोज जाय तुमकां, मोमोज आसा। आनी हांवें म्हटलें कशें मोमोज, तर म्हणपाक लागलो 100 रुपीज। सो हांव ओगी रावलें, आसूं म्हटलें। आनी मागीर गाडयेन बसतकीर अयान सामको फाटी लागलो, मम्मा म्हाका मोमोज जाय म्हणून। सो मागीर परत आमी रिवर्सान हाडली गाडी आनी तो म्हणपाक लागलो गोवन्स आसा तांकां 100 आनी जर आवटसायडर कोण ट्युरिस्ट बीन येता तांकां आपूण मातशें म्हारग दिता। सो म्हाका खबर ना तो कितल्यांक दिता तें हांवें विचारूं ना। सो आमी मागीर एक प्लेट घेतलेली 100 रुपीजाची, बिकॉज आनी कोण ती आमच्या वांगडा म्हाज्या वांगडा कोण आनी आशिल्ली। एकटें शिवराक ती चिकन विकन खायना आनी दुसरी आशिल्ली तिजो ब्रेस्तार आशिल्लो। आनी मागीर आमी दोगांनी अयेशान आनी हांवें आमी दोगांनी खाल्ले। सो एक प्लेटीन फक्त 4च मोमोज येयल्ले आनी 4 येयल्ले, पूण म्हाका सामकें शॉक आरे देवा, म्हटलें 4च मोमोज, पूण खायत जाल्यार इतले खूब टेस्टी आशिल्ले मोमोज, वर्थ बायींग। म्हटलें 100 रुपीज आशिल्ले, 100 रुपीजा सारखे। सो अयांशान 2 खाले आनी हांवें 2 खाले आनी सामके जिबेर उरले, जिबेर उरता म्हणटा तशें उरले म्हाज्या मोमोज। आनी हांगा फोंडा हांव खूब फावटी वयता, केन्नाय पळयता मोमोज खंय मेळटा, आनी फाटल्या दिसांनी मेळटाले एक कडेन, पूण तें आतां शॉपूच बंद जालें, तें तो गेलो दिसता। आनी 80 रुपीजान आसताले 6-7 सुमार मोमोज आनी टेस्टी आसताले। आनी मागीर फाटल्या दिसांनी अयांश आनी हांवूय गेल्ली एक फास्ट फुडान, तितले बरें नाशिल्ले, खटखटी मायसते जाणें ते गरम करून परत दिल्ले आमकां अशें आदले, म्हटल्यार सकाळीं बीन केले केन्ना खबर ना, पूण वातड लागताले, बरें लागनाशिल्ले। सो आतां म्हटलें हांव करतलेंच। आनी आतां श्रावण चालू आसा, सो आतां पयर पनीर हाडलेलें, तें अर्दें हांवें पळयलें आसतलें तुमी रेसिपी, पनीर भुर्जी केल्ली, तरी अर्दें उरलें पनीर। सो तेजें म्हटलें हांव पनीर मोमोज करतलें। सो आतां रेसिपी चालू करता, तुमी बीन पळयात, फर्स्ट टायम करता हांव ट्रायींग पनीर मोमोज रेसिपी फॉर द फर्स्ट टायम। सगळ्यां पयलीं हांवें मैद्याचें पीठ जें आसा तें कालून एक गुळो करून दवरलेलो, तेका लागून पयलीं घेतलें मैदो, मागीर तितून 1 चमचो मीठ घातलें आनी इल्लेशें तेल घातलें आनी बरें मिक्स करून तितून उदक घालून तें मस्तिलें बरें आनी तेजो पिठाचो गुळो करून धापून दवरलो। कन्सिस्टन्सी सारकी तुमी जी चपातेक पीठ घालयता तशी जावपाक जाय, चड पातळी जावपाक जायना। सो गुळो तसो दवरला। आतां आमी स्टफिंगाची तयारी करुया। स्टफिंग करपाक पयलीं हांवें घेतलो एक कांदो, जो हांवें बारीक चिरलेलो सामको, मागीर तितून एक मिरची घातली बारीक चिरलेली आनी लसणुचे 4-5 कुडके बारीक करून, आनी आलें हांवें किसून घेतलेलें बारीक, आनी कोरिएंडर सामकी बारीक चिरपाची, मातशी म्हाजी मोठी जाल्ली। मागीर हें जें पनीर आसा तेजे कुडके करपाचे सारके बारीक, मिक्स करून घेवपाचे। तुमचे कडेन जर हातीन जायना जाल्यार किसणेचेर केल्यार जाता, किसणेर बरें बारीक फायन चॉप जाता। सो हें पळयात, हांवें मागीर किसणेर केल्लें मिक्स। तें जालें म्हणटकीर सोया सॉस आसतलें, तें सोया सॉस घालपाचें 1 चमचो मातशें कमी घातलें आतां, हांवें कमीच घातलेलें। मागीर हें चटणी मेळटा ही शेजवान चटणी, 10 रुपये पॅकेट, सो ती घातली 2 चमचे आनी मीठ 1 चमचो घातलें स्टफिंगाक। हांवें ऑलरेडी घातलेलें, व्हिडिओ काडपाक विसरलें, सो तुमकां दाखयता हांव। आनी हें ब्लॅक पेपर, मिरयां हांवें वांटून बारीक खलबत्त्यार पिठो करून घातलेलो। आनी हो गरम मसाला, चिकन मसाला तुमचे कडेन खंयचो अवेलेबल आसा तो घालपाचो 1 चमचो। सो आतां हें तयार करुया पाती, तें मिक्स करून दवरलां हांवें आतां सगळें स्टफिंग। आनी आतां पळय चपाती करता हांव बारीकशी अशी। तुमकां जर पुरयो करता तेदी सायज करपाची, जर अशी जमना रावंड करपाक जाल्यार तुमी व्हडलीच अशी चपाती करून तेका पेल्यान कट केल्यार जाता रावंड शेप।
आतां स्टफींग करता. मातशें फर्स्ट टायम आसा, हांवें केन्ना करूं नाशिल्लें मोमोज, सो फर्स्ट टायम ट्राय करता. इतलें म्हाजे कडेन जमना जालें ते पॅक करतना, तो तसो डिजायन येयना जालो तरी हांवें ट्राय केलें, म्हाजे कडेन जाता तशें. सो हे पळयात तयार केले हांवें. इतले 7 जाल्ले सारके टोटल. एकूच गुळी उरलेली म्हाजी पिठाची, सो ती दवरली हांवें तशी. मागीर इडल्याचो कुकर घेतलो आनी ताका पयलीं बटर लावपाचें, जे दवरचे पयलीं बटर लावन घेवपाचें सगळें एका, आनी मागीर तेजेर मोमोज दवरपाचे. नाजाल्यार ते चिकटोवपाची शक्यता आसता हेका. नाजाल्यार तुमी बटर पेपर सुद्दां घालपाक शकता, बटर पेपर दवरपाचो. जर तुमचे कडेन आयदन आसा जाल्यार दुसरे कसले. हे पळयात हांवें दवरला कुकर. जालेशें दिसता म्हाका. पयलीं हांवें ओपन करून आतां बंद करून दवरला. आनी सकाळी वचून हांव शेजवान चटणी बीन घेवन येयल्लें. पॅकेट नाशिल्लें हांगा, तर शॉपार हांगा चड व्हडलें मेळना, सो बारकेलें एक पॅकेट हाडलें. आनी एक पॅकेट हाडचें पडटलें, आतां अयांशाक हाडपाक वयतलें न्हू. आनी पळोवया अयांश वळखता जाल्यार मोमोज म्हणटा तो, हरशीं म्हणटा तो मम्मा म्हाका मोमोज जाय. सो आतां हांव दाखयतलें न्हू हे, तो कितें म्हणटा पळोवया, कितें केलां तें. तेका बीन सरप्रायज, आजून स्कुलांतल्यान येवना. सो आतां जाल्यार 11 सवा 11 जाल्यार, 12 सुमार येतलो. तेन्ना हांव ओपन करतलें आनी ताका दाखयतलें. सो पळोवया तेजें रिएक्शन कशें आसता तें. सायडीन सर मरे, आतां लॉक काडटा मरे हांव. सो गायज, अयांशाक सरप्रायज दिवपाचो टायम येयल्लो आसा आनी अयांश येयलो. कपडे बीन चेंज केले आनी पळोवया अयांशाचें रिएक्शन. ओपन कर, ओपन कर आनी सांग कितें केलें तें. कितें हे, कितें रे तें, सांग कितें, कितें तें. समोसा पळय सारकें, पयर खाल्लें तें आमी. कितें तें, कितें, पाणी, चिकन. सारकें याद कर, सावले डॅमार गेले तेन्ना खाल्लें तें आमी येतना. कितें खाल्लें, मोमोज. मोमोज मरे ते. हय हांवें कोल्ले. सो शेजवान चटणी घाली आतां, शेजवान चटणी. आनी एक पॅकेट हाडलां हें. हा हा खा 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 खा. यम्मी. यम्मी जालें न्हू. हांवें ते दिसा साळावले डॅमार खाल्ले, सेम टू सेम. पूण त्या दिसा खाल्लें तें चिकन आनी हे पनीर. यम्मी. तेंच्यान स्टार्ट केला मोमोज खावपाक, पूण चटणी नाका खंय तेका. अरे चटणी वांगडा खा आनी पळय, आनी यम्मी लागता. खा. कशें लागता, कशें लागता. लायक करो. सो गायज, गाडी आयज आमच्या हातीन दिल्या, अयांशाच्या आनी म्हाज्या. न्हू रे, मम्मान गाडी स्टार्ट मारली न्हू. आतां बंद कशी करपा म्हाका कळना. गाडी बंद कशी करपाची कळना म्हाका. आतां उरली आमी गाडयेन भितर. अरे कळना म्हाका बंद करपा. आतां गाडी स्टार्ट मारली हांवें, बंद करपाक कळना म्हाका. हा कितें करुया. सो मिस्टरान म्हाका काम सांगलेलें, गाडी मातशी स्टार्ट मार आनी बंद कर म्हणून. मिस्टर इज आउट ऑफ स्टेशन, सो मातशी चालू कर आनी बंद कर सांगलेली. तितलेंच कळटा म्हाका, तेजे फुडलें कळना. सम बसल्या दोगांय गाडयेन.
खंय या मरे भितर गायज आयज थर्सडे आणि आम्ही वयता आता साईबाबा देवळान. फर्स्ट टाइम वयता हांव, केन्ना पावना त्या देवळान. पळोवया. हांगाच आमच्या वाड्यारूच आसा देवूळ. सो आमी भायर सरले हांव आनी अयांश. कोण पळय खोकता कसो बुड्डो. सान सामको काळोख केला. पावस येन जाल्या पुरो. सो गायज ही पिंपल्स माझी फाट सोडिना. हांगा कितली पिंपल्स येयले म्हाका. 1 2 3 4 आणि हे हांगा डिंपल आसा थंय सारखे एक पिंपल येयला डिंपला फुड्यानूच. तरी फुलां पडली मरे आता खंयच्यान पडटा रे ती. देव बरेंच वयर आसा आनी देव ती सगळी. सो अयांशाक आनी हांव काकीक सांडून येयल्ले सकयल. आतां अयांश म्हाका वाटेर मेळ्ळो आनी अयांश म्हाजे वांगडा येयला आनी काकी चलत येता ही पळयात फाटल्यान. आनी आमी रावले हांगा वाटेर. आनी एक देवती उरल्या. ती देवती जातकीर मागीर काकीक हांव कलेक्ट करतलें. आनी फाटल्यान पळया कुळागर. पावली घरा आमी. गाडी म्हाजी पॅक करून दवरली. ते माझे मेन काम सगळ्या पयलीं. गाडी येयली म्हणटकीर धांपून दवरपाची अशी.